एक्सिडंट हे रातचे आता इन्क्रीज जायता आणि ते रिस्ट्रिक्शन कितें आसतले काय म्हणून तेंचे एक्सिडंट रातचे खूप मोठ्या प्रमाणे जायत आसा आणि स्पेशली म्हणजे हांव अशें म्हणना कदाचित एकदा ते अल्कोहोल इन्फ्लुएन्साचेर आसतले. हांव आतां येताना विचार करतलो की 100% म्हणजे ड्रंक अँड ड्रायव्ह हे बंद जावपाक जाय स्टेटीन. ताजेर पावलां उचलपाक जाय आणि ताच्या खातीर म्हणजे एक्चुली जाला कितें तर ताका थोडीशी फायन मारता आनी सोडून दिता. तें चलचें ना. म्हणजे अल्कोमिटर घालून चॅक करून इवन जो लागले जाल्यार आमकां नवीन कायद्यान थोडो बदलूय करचो पडलो जाल्यार करचो पडटलो. ड्रंक अँड ड्रायव्ह पूर्णता बंद करपाक जाय फॉर द लायफ सेफ्टी. कारण आतां पर्यंत जर रातच्या एक्सिडंटाचो जर काडून जर सगळो रिकॉर्ड जर पळयची जाल्यार म्हाका दिसता ऑलमोस्ट इट इज 95% ऑफ द एक्सिडंट्स आर बिकॉज ऑफ दॅट. अशें आसा त्या खातीर वी आर थिंकींग ऑन. ओके रेस्टॉरंटांचेर कितें इन्स्ट्रक्शन बी आसतले ताजेर विचार करता कशें करपाचें. थँक्यू सर. बाय बाय सर.